प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव शारन कार्डोजा. हांव ब्रह्मावर फिरगेजेत हांव. लास्ट इयर हांवें मोती जशी एक पोटी चिंतलें हांव रिट्रीटेक वता म्हणून, पूण चिंतूंक कारण म्हाका लास्ट इयर ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्लें. डॉक्टरान फर्स्ट स्टेज म्हूण सांगलें आनी ऑपरेशन उपरांत डॉक्टरान सांगलें यू आर व्हेरी लकी, तें चड स्प्रेड जावना म्हणून. पूण तातूंत फर्स्ट केमोथेरपी काण घेताना मस्त प्रॉब्लेम जाले. दनपारां कोणेंय विचारलें म्हाका यो मार्क केलो तुज्या हातार म्हूण विचारलें. हांवें सांगलें तें बर्न जाल्लें म्हणलें. एक्चुअली तें बर्न जाल्लें न्ही, ट्रिटमेंटा टायमार नर्साच्या येयल्या मिस्टेका वरवीं केमो मेडिसीन भितर गेल्लें. त्या वरी म्हाका फर्स्ट स्टेज जाल्यार मस्त प्रॉब्लेम जाले. इतले प्रॉब्लेम जाले की हांवें थर्ड केमो टायमार सांगलें म्हज्या घोवा कडेन हांव मुखारची ना ट्रिटमेंट असल्या तितलीं वर्सां उरता म्हूण सांगलें. तितली दूख आसली तुका तुका कुडीन ट्रिटमेंट फिनिश जालें आनी आनी मुतीन सांगलें हांव ट्रिटमेंटाक वता. प्रेज द लॉर्ड. कितलीं भुरगीं तुका? हा, बरें धैर्य आसा तुका, सांगात आसा. हालेलुया. अर्गान तुका जेसू, होगलाब तुका जेसू, जय जय तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. आनी ट्रिटमेंट फिनिश जाताना डॉक्टरान सांगलें यू आर व्हेरी व्हेरी लकी. आय सरप्रायज वाय डिडंट यू रन अवे म्हणून लागलो. पूण म्हाका दिसता हें देवाच्या दयेन जालें. सांग सांग समा सांग. आतां कशी दूख आनी बरा गेली? बरी हालेलुया. कंप्लीट बरी जाल्या. कितें काम करताय? हाऊस वाईफ घरा. नवरो कितें काम करता? गर्लफ्रेंड आसा. ओ ते एक सुरपण बगलें आसतालें न्ही पिड्या वेळार. आयिल्लो गांवांत येवन आसलो सांगाता. कितलो म्हयनो आसलो? घडी 2 म्हयने घेतलो. होय 2 म्हयने पिड्या. हें कितें शिकता ताका दुवे सांग सांग. ये तुजें नांव सांग. ये सांगात राव तूं तेजें. म्हजें नांव एंड्रिया. हांव फर्स्ट इयर इंजिनियरींग करते आसा आतां. आनी नट बोल्ट आनी फिट करून काडटात इंजिनियरींग. हय व्हेरी गुड. पूण तितलें घटमूट दिसाना न्ही तुका. सुबानार धरून नवचना कन्नांत खंय बरें येजें कशें टायट करचें म्हणून. पयलें म्हाका रिट्रीटाक येवच्या पयलें मस्त राग आसलें. आवय उट्टू म्हजी मम्मी उट्टू मस्त झगडटली. 4 दिसा पयलें 11 वरां आमी अशें झगडला तुगी. आनी हांव चिंते आसा ही कशें जिवीत म्हजें कितें जातें आसा. आनी आज हांव आयला उपरांत म्हाका इतलो संतोष आसा, इतली खुशी आसा. हांवें चिंतून हांव इतली खुशी आसतली म्हण. म्हाका बूक वाचची संवय आसा. घरा भरन कार्टन भरन बूक आसात. आनी आज पयल्या पटी रिट्रीटाक येवन हांव चिंते आसा ह्यो बायबल हांवें कित्याक ओपन करूना म्हूण. कितले बुकां वाचता हांव मत. हांवें केदाळार एकच पटी चिंतून की ह्यो बूक म्हज्या जिवितांत सगळे पुराची की चड इम्पॉर्टंट म्हज्या लायफांत. आनी आज देवान म्हाका ब्लेस केला. इतले खुशयेन म्हाका भरला. हांव देवाक मस्त अर्गान दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गान तुका जेसू, होगलाब तुका जेसू, जय जय तुका जेसू. एकलेंच भुरगें न्ही तूं? तुका थोडी थोडी बगलांक एकलेंच कित्याक आनी चड जायचें आसलें भुरगीं म्हूण? सांग सांग. लगी मायका लागीं ना म्हाका बगोना गे. मागीर कितें राग आसलो तुका काळजान? मम्मी मोग करना म्हण चिंतली तूं? जोर केल्यार, ती दिल्यार, मागणें कर म्हळ्यार? न्ही कशें राग उठल्या बसल्याक राग येतालो म्हाका. कित्याक आतां कळटा की तुका? आतां म्हाका खुद्द ना कित्याक राग म्हूण. इतले राग येताले की सुरी घेवन कातरी म्हूण जातालें. म्हळ्यार मम्मी कितलो मोग करता, डॅडी कितलो मोग करता, देव तुजो कितलो मोग करता म्हणलें तें म्हाका गुत्ता. आतां रेतीरी वेळा कळ्ळें न्ही तुका? मम्मी डॅडी कितलो मोग करता तुजी. सगळी पवी सभा तुजो कितलो मोग करता, देव कितलो मोग करता, समाज हितून कितलें गरजेचें एंड्रिया तें कळटा आसतना यू विल रियली बिकम ए ग्लोरियस पर्सन. लविंग, कायंड, जनरस, कंपॅशनेट. यू हॅव टू लिव्ह फॉर अदर्स, नॉट फॉर युअर सेल्फ. दॅट इज द ग्रेटेस्ट सिक्रेट ऑफ जॉय. नॉट फॉर युअर सेल्फ. मम्मी तुजी तुज्या डॅडी खातीर आनी तुज्या खातीर जी येता. तुवें तुज्या मम्मी खातीर, डॅडी खातीर, सगळ्या समाजा खातीर जी आसा. आनी देव तुका वर्तें करतलो. दोनी हात वयर करून ह्या भुरग्या खातीर मागया. अर्गान तुका जेजू, होगलाब तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. ह्या भुरग्याचेर आशिर्वाद घाल बापा. इंजिनियरींग शिकून ताका जाणवाय बुदवंत काय उस्ती वकडासाचे सकत ताका फाव कर. बरो फुडार असो करून फाव कर. हांव बापा एकलेंच भुरगें तें हांव बापायचो संतोष तें हांव बापायक एक आशिर्वाद वर्तो उजवाड वर्सो प्रकाश तें दिवंक सकनी. बरो फुडार असो करूंक सकनी. पळय सभेंत एक आपुरबायचें बरें भुरगें ताका कर. बऱ्या फुडाराचें भुरगें ताका कर बापा. सदांच राख आनी सांबाळ तुज्या आंज्या बडव्यांक दाण. ताका सर वायटांतल्या विघ्नांतल्या राख बापा. हालेलुया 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 हालेलुया. बाप पूत आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद घालूं. आमेन आमेन.